संगमपूर या नावांसून म्हणटा सांगेचें नांव आयलें. सो संगमपुराची शॉर्ट केलें तें सांगे जालें आनी इंग्लिशीन उलयता उलयता ते सांगेम करपाक लागले. पण एक्चुअली ताका सांगे आनी संगमपूर आनी कारणूय अशें आसा हांगा 3 न्हंयांचो संगम जाता. आमी जंय उबे आसा थंय 3 न्हंयांचो संगम जाता आनी अशें एक देवस्थान आसा जें फक्त कांय काळा खातीर थंय वचपाक मेळटा आनी महाशिवरात्री निमतान थंय वचपाक मेळटा, कारण तें उदकान आसता आनी त्या वेळाचेर महाशिवरात्री वेळाचेर तें देवस्थान उदकाच्या भायर येता आनी तें म्हळ्यार संगमेश्वर देवस्थान. आतां ह्या देवस्थाना विशीं जावपी महाशिवरात्री विशीं ते पासून सद्या जो मिराबाग डॅम प्रोजेक्ट चल्ला आनी ताजो कितें इम्पॅक्ट जातलो ह्या सगळ्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा संगमेश्वर देवस्थाना कडेन आनी मेळटले देवस्थानाचे अध्यक्ष सुप्रेश तारी हांकां. देव बरें करूं तुमी वेळ दिले म्हणून. आनी सेक्रेटरी आसा आमचे बरोबर प्रशांत नायक, तांकां घेवन आमी सद्या वतले सकयल. सो सद्या एक म्हणजे हे 3 न्हंयो येता दिसता हांगच्यान न्ही. हांगच्यान सुरू जाता हें स्थान सारकें 3 न्हंयो हांगा मेळटा. हय, खंयची न्हंय ही आतां हेवटेन येता ती न्हंय खंयची? हो संगमेश्वर देवस्थान जें आसा म्हणजे तें 3 न्हंयेच्या मध्य भागान आसा. त्रिवेणी संगम जो म्हणटात तो तुमकां गोंयांत जर खंय पळोवपाक मेळटलो तर तो सांग्यार, आनी हो सांग्यार संगमेश्वर नांव आनी ताजे वयल्यान संगमपूर नांव आनी संगमपुराचें मागीर तें सांगे अशें नांव जालें. ओके. आतां हो जें देवस्थान जें आसा म्हळ्यार जी महादेवाचें लिंग जें आसा तें 3 नदीच्या सेंटर पॉयंटाचेर आसा सारकें पळयलें जाल्यार. आनी ती 3 न्हंय म्हणल्यार एक ती जुवारी, दुसरी आतां ती मैनापी. आतां सकाळ फुडल्यान येता ती सगळी ती जुवारीची नदी. ओके. दुसरी आसा ती मैनापी. मैनापी. हय, मैनापीच्या नदीचेर सालावली डॅम आसा आनी ताजो तो फाटो. आनी तिसरी न्हंय आसा ती उगेंची. उगेच्या तिनूय न्हंयो हांगा एकठांय. तिनूय न्हंय हांगा एकत्र जाता, एकठांय येता आनी हांगा संगम जाता आनी संगम जावन मुखार वता ती जुवारी मिलन जाता. सो सगळ्यो मेळून येवन मागीर जुवारीच फुडें जाता. खरें म्हणल्यार जुवारीचो उगम जो जाता ह्यो 2 न्हंय मेळून मागीर जुवारीचो नदीचो उगम जाता ह्या स्थाना वयल्यान. ओके. हांगच्यान जुवारी न्हंयचो उगम जाता. ओके ओके ओके. सो आमकां वचपाक मेळटा थंय? हय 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 हय. पावसान उदक खूब आसता दिसता न्ही? पावसान तेजी पळय आतां पोल आसा पळय हय ह्या पोला कडेन सुद्दां पावता. वयर वयर पोल आसा पळय आतां पावसान आतां लायटीचो पोल आसा पळय थंय सुद्दां पावता. लास्ट म्हाजे जे भुरगे पडला थंय सुद्दां पावता. ओके. हे सगळे बुडटा, हे कंप्लीट बुडटा त्या पोला कडेन सुद्दां पावता. कंप्लीट बुडटा. ओके. सो सद्या आमी हें हांगा बांदून घेतला दिसता तुमी. हें पळय आसा सांगे म्युनिसिपालिटी तशेंच गोवा गव्हर्मेंटान हांगा ब्युटिफिकेशनाचें काम घेतले कडेन आसा. हय, आनी तें काम चालूय आसा. हांगा प्रत्येक शिवरात्री हांगा काम जाता कशें, कारण पावस भरता, उदक भरता, हुंवार व्हडलो जाता आनी परत डॅमेजूय जाता. तशेंच मागीर शिवरात्री वेळाचेर हाजी सगळी सुंदरी ब्युटिफिकेशन, सुंदरीकरण आनी जे जे कितें मोड तोड कितें जाल्या ती आमी शिवरात्री पयलीं हांगा करून घेतात. सो सद्या आतां चल्ला ते तुमगेले कितें रिनोवेशन ब्युटिफिकेशन? रिनोवेशन, ब्युटिफिकेशन आनी ह्यो गोश्टी हांगाच चालू आसा. सो आमी जे उबे आसा हांगच्यान फुडें तो रॅम्प केल्लो आसा. हो केन्ना केला? खंयच्या वर्सा हो रॅम्प सांगे म्युनिसिपालिटीन म्हाका दिसता एक फाटली 20 वर्सां जातली तेन्ना हो रॅम्प केल्लो. डायरेक्ट लोकां खातीर पयलीं लोक कशे आशिल्ले न्हंयच्यान चलून वताले. ओके. पयलीं लोक कितें आसले हांगच्यान चलून वताले आनी त्या सायडीन तारेपण टावले लोक सगळे थंयच्यान येताले. तेन्ना तुका इतलेंच उदक जातालें. नॅचरल म्हणजे शिवरात्री टायमार चड देंवताले, सामकें कमी जातालें. कळ्ळें. म्हणजे ते मागीर म्युनिसिपालिटीन आमगेलो ब्रिज बांदलो लोकांक उदकांतले वचपा. पूण
पहिली मजा आसली पळय ती आतां ना उदकांतल्यान वचपाक मजा आसली ओके आतां तुका डायरेक्ट पावता जर पावस जाता पळय तेन्ना पावसान उदक खंय म्हणसर पावता वयर म्हणसर पावता म्हणजे हे सगळे भितर हे भरलेले सगळे आसा. बुडून उरता पावसान भितर हा आणि जास्तीन जास्त पावसान जी आमची देवळी जी आसा म्हणल्यार संगमेश्वराची ती तर बुडूनच उरिल्ली कडेन आसता. हा म्हणजे शक्यतो ते पावसान हांगा दर्शन वगैरे गोष्टी घडनात हा कळ्ळें न्ही. पण मागीर हांगा चप्पल काडचे पडले हय. ओके ओके मागीर जसो पावस सोंपलो म्हणटर मागीर इल्ली इल्ली उदकाची पातळी कमी जाता. हांगा सगळे गणपती विसर्जन सांग्यावेली सगळी जाता त्यो हांगा चडश्यो मुर्ती हांगाच विसर्जन जातात. तशेंच संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सवा ताजी मुर्ती विसर्जन हांगाच करतात. म्हणून अशें एक वैशिश्ट्य ह्या देवस्थानाच्या जाग्याचेर हांगा म्हत्वूय आसा तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार. आनी सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना शिवरात्र जाता आनी शिवरात्र जाली म्हणटर प्रत्येक शिवरात्रेक 1.5 वरांचेर जी सुक्ती जाता म्हणजे हय म्हणजे हाय टायड लो टायड आसता तो डेली 45 मिनिट्स डिले जायत आसता. पूण शिवरात्रे दिसा म्हत्वाचें म्हणल्यार सारके 1.5 ते 2 वरांचेर सामकी सुक्ती जाता ती दनपारां प्रत्येक शिवरात्रेक. म्हणल्यार फाटलो इतिहास तर म्हज्या आज्या पुर्वजांनी सगळ्यांच्यान विचार केलो जेन्ना जाणून घेतलो तेन्ना अशें जालां की केन्नाच अशी भरती सुक्ती लेट जाली ना. फक्त सारकी 1.5 ते 2 म्हणल्यार सुक्ती जाता. मागीर सगळी सांग्यावयली सगळी भोंवतणचे सांगे धर केपें धर कुडचडे धर कालें धर मागीर कश्टी धर अशे सगळे तारीपणटो मुगोळी हे सगळे वातावरणचे लोक उगेचे हांगाचे लोक येतात आपले अभिशेक हांगा करतात. म्हणजे एक विश्वास सो चडशे गोंयांत गोंयभर लोक येतात. मडगांव तूं फोंडे सुद्दां सांगून लोक येतात स्पेशल येतात पळोवपाक अभिशेक घालपाक हांगा. ओके सो हांगा सुक्ती येता म्हणटा तुमी सामके देडाक मागीर ते कितले वरां म्हणसर अशें आसता ती मागीर सुक्ती मागीर 7 वरांचेर परत सांजचे 7 वरांचेर परत भरता. ओके हय हय सो हे अशें मानणे की देव शिवरात्रे दिसा भाविकांक वाट करून दिता. सामकी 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 हे जेन्ना रॅम्प नाशिल्लो तेन्ना लोक अशे उदकान चलून येताले सगळे आनी व्हड उमेदीन आमी तेन्ना ल्हान आशिल्ले तेन्ना आमी सामके येवन पयलीं म्हणल्यार जेन्ना भरती सकाळची भरती आसता तेन्ना सगळे लोक येतात हांगा महास्नान घेतात शिवरात्रे दिसा. सकाळचें स्नान घेतात मागीर सांजचे मागीर सुक्ती कशी जाली मागीर अभिशेक वगैरे हांगा देवाक अर्पण केल्लो वता. सो शिवरात्र सकाळच्यान सुरू जाता सकाळच्यान सुरू जाता. फातोडेर लोक येता खूब फातोडे काय ना भरती 9 सुमार भरपाक सुरू जाता अशी सकाळची 8 अशी ती मागीर सारकी 2.5 वरांचेर 2 वरांचेर सुकता. ताजे पयलीं लोक हांगा महास्नान घेतात. हांगा लिंग आसा शिवाचे आनी स्वयंभू लिंग आसा. हे आसा ते लिंग आनी हे बांदून केन्ना काडले हे पयलीं बांदून काडिल्ले मग वर्सान बांदून पयलीं बांदून काडिल्ले. पयलीं बेश्टी एक सेडगिशी आसलेली स्वयंभू न्ही ते ताजे मागीर ते इल्ले रिन्युवेट करून व्हडले केले. आनी हो जो हे बांदला तो आतां बांदला हो आतां बांदला तुमी तो आतां म्हणल्यार पयलीं रिनोवेट केलें पयलीं आमची ल्हान भुरगेपणाच्यान आमी पळयता तें सामकें आमी थंगसरल्यान पवत येवप न्हांवप आनी सामकें देवळाक अशें एक अभिशेक घालप तेन्ना आमची मज्जा भुरगेपणाक लागून एकमेकाचें फकाण बीन करप आनी उदक मारप अशें तेन्ना ते टायमूच एक बरो आशिल्लो. आनी तो टायम आतां पेंवत आमी हांगा येवप. ओके चड तितले खोल ना दिसता न्ही नात हांगा म्हणसर तितले हांगा खोल ना न्ही ते आडच्यान खोल आसा ते आडच्यान डीप आसा. ही फक्त आतां कितें आहा रेती इल्ली पावसान व्हांव आनी रेती जाल्या आनी आतां तें मातशें इल्लें उदक हें जालां रेती भरल्या. पयलीं कितें करताले लोक रेती काडटाले हांगसरले थंय ते हाडच्यान चिखलमळ्याच्यान रेती काडटाले अशें करताले. आतां ती रेती कोण काडना ती वयल्यान व्हांवून येता आनी आतां ती वयर हें सडी पडला. ओके ओके सो हांगा ओके ही आतां परत याद करतले म्हटल्यार ही आतां हांव पांय घातले जाल्यार जुवारीन पावलो. हय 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 जुवारी हय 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 ओके
आणि ही येता ती मैनापी, ती मैनापी म्हणजे साळावले डॅमासून साळावले आयल्या ती, आणि ही उगेची येता. ओगेची येता. सो आम्ही उभे रावले ते हांगा जुवारी न्हंय सुरू जाता, सुरू जाता सारखें उगम म्हणजे देवाच्या पांया कडल्यान जुवारी न्हंय सुरू जाता हय आसता. हय हय. ओके. सो आणि म्हाका दिसता खूब रेर जाग्याचेर 3 न्हंयो एकठांय येता न्ही आयडियली, पूण हांगा म्हणटा पळय ती गंगा जमुना आणि सरस्वती म्हणटा, पूण सरस्वती न्हंय हे जालें लुप्त पावली म्हणून गंगा जमुनाच म्हणटा. हय हय बरोबर. सो हे तशें पळोवंक जाल्यार धार्मीक म्हत्वाच्या हातून हिंदू धर्माच्या म्हत्वान एक भरपूर म्हत्वाचो जागो. भरपूर म्हत्वाचो जागो आसा. तशें तर पळयलें जाल्यार न्ही जे संगमाचेर तर पळयलें तटाचेर ना जाल्यार मध्यभागी शिवलिंग हें आसात, म्हणजे शिवाचें मंदीर हें आसात. प्रयाग जर कन्सिडर केलें जाल्यार थंय प्रयाग महाराजाचो स्थान दवरले कडेन आसा. तशें ओमकारेश्वर तर पळयलें तर नर्मदा आनी कृष्णा हाचेर संगम जाता, ते 2 नदी संगम जाता, थंय ओमकारेश्वराचें महा ज्योतिर्लिंग आसा. तशेंच सांग्यारी बीन तर पळयलें जाल्यार ह्यो 3 नदीच्या संगमाचेर आमचे संगमेश्वर महाराजाचें स्वयंभू लिंग आसा. म्हणटकीर तें म्हत्व खूब मोठें आसा. तें आमी थोडक्यात आमी तेजेर स्पश्टीकरण करपाक शकना. केन्ना म्हणसर हे लिंग अशें भितर वता उदकान, पावस सुरू जालो की रोखडोच वता? पावस सुरू जालो म्हणटकीर जसो पावस मोठो जालो जुनाचे 15 तारीख म्हळ्यार भरती भरपाक हुंवार येवपाक लागता. आनी जेन्ना सालोलेचो ओवरफ्लो जावपाक लागलो, सालोले डॅमाचो ओवरफ्लो जावपाक लागलो, तेन्नाच्यान हें कायम स्वरुपी अप टील ऑगस्ट म्हणल्यार बुडून उरता. आयडियली साळावले डॅमाचो ओवरफ्लो जुलय स्टार्ट जाता. जुलय स्टार्ट हय जुलय 21 जुलय अशें हय कितें हय जाता. हय. जेन्ना मागीर उदक त्या आडच्यान मोठो पावस झडलो त्या प्रमाणे न्हंयक पूर भरता. मग त्या पूर जसं उदक लोटा येता तशें हें बुडटा आनी व्हडले व्हडले मागीर लाटां बीन तशें हें येतात. सो पावसा दिसांनी देव उदकान सामको पूर्ण समाधी घेतले कडेन आसता. संपूर्ण हय समाधी. हय हय पूर्ण समाधी. आतां वर्सभर हांगा कितें कितें येता तुमी पांया पडपाक, ते बिसायड्स दॅट एक्टिविटीज कितें आसता? एक्टिविटीज म्हणल्यार कशें आसा, जो संगम म्हळ्यार न्ही संगमाचेर अस्थी विसर्जन ह्यो गोश्टी आनी 12वेचे बीन विधी जातात. तशेंच हांगचे गांवचे लोक जे आसात ते ह्याच तीर्थस्थानाचेर अस्थी विसर्जन करता, 12वेची विधी करतात. आतां तुमी पळयलें जाल्यार आमी तांकां आतां ती सेपरेट जागाय केल्ली कडेन आसा, ती तुमी पळयली न्ही, जाल्यार ती आतां थंय आतां ती केल्ली कडेन आसा. म्हळ्यार जें करून जे गांवचे लोक येतले मग तांकां खातीर ती अशी असुविधा जावची न्ही, त्या खातीर तांकां सेपरेट अशी केल्ली कडेन आसा. ओके. हय हय. हे सगळी गव्हर्मेंटाच्या मदतीन जाल्ले कडेन आसा. सो हांगा हे म्हणजे वर्सभर कितें जाल्यार कितें एक्टिविटी चालू आसता. तशेंच अभिषेक वगैरे कोण कोण येता आनी करता. तशेंच मेन म्हणल्यार कशें लो टायड आनी हाय टायड जाता ते दिसांतल्यान 2 नॅचरल पद्दतीन 2 वेळार महादेवाचेर अभिषेक जाता. अच्छा. हय. ही एक खासियत आसा. म्हळ्यार कशें जेन्ना भरती भरता तेन्ना महादेव बुडून उरता, लिंग बुडून उरता, परत सुक्ती जाता, परत 12 वरांनी परत भरती भरता, तेन्ना परत म्हळ्यार सांगपाचें म्हणल्यार नॅचरल पद्दतीन महादेवाचे 2 वेळा अभिषेक जाता. सो स्वता न्हंयच करता करता, मनीस येना जाल्यार सुद्दां अभिषेक चालूच आसता. ह्या देवस्थानाची खासियत आसा. म्हळ्यार तें अरेबियन समुद्राचें उदक, ताजे उतरांतल्या उदकाच्यानच तें सगळें ताचे अभिषेक जाता. मागीर ताचे चरणा कडेन स्पर्श जावन तें परत आशिल्लें तशें वता अशें म्हणपाक हरकत ना. ओके. वरती येता आनी मागीर ओटी जावन परत वता. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. Yes. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa. सो हे आतां मेन मुद्द्याचेर येता विशय, म्हणजे खूब जाणांक आवडटा, खूब जाणांक आवडना, तरी पूण तुमचे डिपेंडंट बंदारा घालपाचे जर मिराबाग, आनी थंय विरोध चल्ला. सो त्या विरोधा टायमार आमी आयकल्लें एक सोशल एक्टिविस्टीने म्हटलें की जर तुमी थंय बंदारो बांदलो जाल्यार फक्त थंय इफेक्ट न्ही, हें सुद्दां आसा पळय तें उदका पोंदा वतलें. बरोबर. आनी तशें जालें आनी अंदू जर बंदारो खरोच बांदूंक सुरू जालें आनी काम कंप्लीट जालें जाल्यार ही लास्ट महाशिवरात्री आसूं शकता. सामकी लास्ट म्हणपाची, कित्याक आमकांय बीन बंदारो नाका तो, कित्याक आमगे वर्सा एकदां हांगा हो सण जाता हांगपा म्हणल्यार. आनी तो समज बंदारो बांदलो न्ही
जाल्यार आमकां हेजे मुखार कांयच करपाक मेळपा ना ऑलरेडी पावसांकच उदक सामकें तें उंच पावता आमच्या घरा तेंकता हांगा म्हणल्यार पावसाक आनी समज बंदारा बांदलो न्ही ते सुट्टलेच म्हणून पण अर्दी तरी उदक हाडून व्हरतलेच हे आमगेले बुडटलेच हे उदका सकयल उरताले सगळें पळोवपाक मेळपा ना लिंग कित्याक हें आतां पळय कशें प्लेन पळोवपाक मेळटा लोकांक स्वयंभू पळोवपाक मेळटा तेन्ना तें उदकांक पळोवपाक पडटलें आमकां आनी अभिशेक तो जावचें ना कित्याक तो अभिशेक घालता तितलो तो ऑटोमॅटीक उदकाचेर व्हांवून वतलो तो जेन्ना पळय अभिशेक करता तेन्ना तीर्थान ताका न्हाणयतात तेन्ना तें आमकां तशें करपाक पळोवपाक मेळपा ना कित्याक फुडें कित्याक हो असो एक जागो आसा एक्टीव आनी लोकांक पळोवणार सारको एक अशें आनी खंयच तुका पळोवणार सारकी ना जगांक हे सायडीच्यान अशें पास म्हणटा म्हणजे सांगे पुरते तो मर्यादीत हें अशें आसा त्रिवेणी संगम आनी खंयच ना असले सो हे उदका पोंदा वतले हें उदकापाना वयतलें मागीर आमचें हें तूं आन्सर हें व्हरपाचें ना मागीर डायवींग करून चेक करा उदकांत ड्रायव्हरांक आपोवचें पडटलें बोटा परस कशें आसा हो एक सामको सपोज जर हो बंदारा जर जालो जाल्यार ह्या मिराबाग मुगळे वाखर सांगे तारीपंटो सांगे वाठार चिकलमळो मागीर ते सायडीच्यान अशें खुबशे वाठार जे नदीच्या कांठाचेर जी लोकवस्ती आसा तांकां खरेंच हें धोकादायक आसा कारण हे आमी जे लोक रावपी आसात ते आमी न्हंयच्या कांठार रावतात आनी कशें आसा की न्हंयच्या कांठार म्हणटकच लो टायड आनी हाय टायड जालो तेन्ना ऑटोमॅटीक ही न्हंय फ्लश जाता जें पळय भरती भरता तेन्ना उदक येता आनी वतना सगळें चिकोल बिकोल कितें आसा पळय न्हंय ऑटोमॅटिकली परत घेवन वता कळ्ळें न्ही म्हणटकच ह्यो गोश्टी सगळे हें क्लियर जाता कळ्ळें न्ही म्हणटा फाल्यां कशें जातलें सपोज तो थंय बंदारा घालो तर बंदारा घालो जाल्यार हांगा ही न्हंय सगळी तुडुंब भरून उरतली आनी हो प्रोसेस जो जाता जो ऑटोमॅटीक फ्लश आवट जावपाचो तो जावपा ना तो जाल्ली ना कारणाचेर सांगेकारांचेर नैतीक म्हळ्यार सांगेकारांचेर फाल्यां जे आरोग्य दृश्टिकोनांतल्यान तर पळयलें ह्या वातावरणाचें की मुखार काळांतरार कसली कसली स्कीन डिजीज जावपाक शकता कितें जावपाक शकता हेल्थ इफेक्टूय जावपाक शकता निसर्गा कडेन खेळल्या भशेन निसर्गा कडेन खेळिल्ल्या भशेन आसा की आमी एक कितें कशें आसा की हो लो टायड जायत हाय टायड जावप म्हळ्यार बायोडायवर्सिटीचो एक प्रमुख भाग आसा आनी ताच्या तटाचेर आमी बशिल्ले लोक सगळे देवान रचलेले हें सगळें देवान रचिल्लें आसा त्या खातीरच महादेव खुद्द हांगा मदीं बशिल्ले कडेन आसा महादेव म्हणटा तारणहार अशें म्हटलेलें वता तारण आनी पालन हारय म्हटलेलें वता म्हणजे महादेव म्हळ्यार कितें जेन्ना हो त्रिकोणी संगमाचेर संतारा बशिल्लो आसा ताजो एक कितें तरी धार्मीक हातूंत संतुलन सांबाळपा खातीरच बशिल्लो आसतलो तें लिंग सुद्दां स्वयंभू आसा कोणें तरी बसोवना हांगा स्थायीक करूना ताजें म्हत्वच वेगळें आसतलें कारण जेन्ना पळय तीन न्हंयेचो एक मिलन जाता आनी जेन्ना पळय उत्तंगाराचो पावस पडटा तेन्ना हांगा पळय जो फ्लड जाता म्हणजे जी हुंवार भरता तो भयानक दृश्टिकोण आसा पूण तो सांबाळून घेता कोणाकच आजून जिवन हानी जालें ना अशें पळय केन्नाच आयकलें ना की सांगेक आनी हो परिसर बुडलो असो म्हणून पावस पडून तो कशे भशेन तो संतुलन मेनटेन करता आनी हें थोड्या वरांनी बरो पाय घालून बसपा मेळटा हय हें सांगतलें धार्मीक कार्य हे धार्मीक कार्याच्यान आनी एक तुका सांगता हे पळोवपाक गेल्यार हे वातावरण हो पळय परिसर आसा पळय हो दर्भ म्हणटात हो दर्भ देवा खातीर अशें केन्नाच जालें ना हे 2 वर्सां खातीर हो दर्भ तयार जाला तो फूल हो दर्भ हो सगळे देवाक सगळे वापरपाचो देव होम घालपाक हे घालपाक सगळे दर्भाची गरज आसता देवकार्य करपाक असो दर्भ हांगसर तयार जाला म्हणल्यार तेजे वयल्यान तूं पळय कितें देवस्थानाचें कशें हें तें सो हांगा खंयच्या न्हंयचें तुका मेळपा ना बसपा बी जाता हांगा हय बसपा जाता सगळें सो हांगा आजून लोक पेंवपा येता हय गिमान येता दिसता गिमान हांगा आतां आमची सगळे तारेपणटेकार सगळे बाकी सगळे लोक हांगा पोवपाक येतात हय मजा आसता सगळी तूं पेंवला हांगा हय सांग्या वयले सगळे लोक पेंवपी हांगाच आमी डर खंयच्यान वचपाचें भितरल्यान वचपाचें एकमेकाक खेळपाचें सगळें उदकांक घसरण पयलीं आमची फक्त येवन उदकांक
पांच वरां आमी खेळप एकमेकाक हें करप एकमेकाक धरच्यान खेळप पंचान भितरल्यान वचप खंय गेलो म्हण कांयच कळनासलें इतलें पयस वचप तशें एक मज्जा ते पयलीं काळार घेतालीं आतां सद्याक हे भुरग्यांक मज्जा म्हणटा तातूंत कांय खबरच ना आनी सगळे विसरले सगळे भुरगे विसरले पण आमचे टायमार आमी पळय मज्जा केली पळय आमी पुलार पर्यंत अप टू पवन वयताले तो पूल आसा पळय त्या पुलार पर्यंत पवन पुला पंचान आमी येताले पुला वयल्यान उडी मारताले थोडे भुरगे इतली डीप उडी मारताले म्हळ्यार ताजे वयल्यान तूं जेन्ना भरती येता तेन्ना पुला वयल्यान उडी मारप वयर झाडार थोडो झाडा वयल्यान उडी मारप म्हळ्यार एकमेकाक धरच्यान खेळप लिपच्यान खेळप अशी खूब मजा करताले पयलीं एक्वेटिक स्टेडियम आनी आमी सगळे भुरगे हांगसर कोणाक पोवपाक कळना अशें म्हणून ना ह्या न्हंयक येवनूच पोवपाक शिकले सगळे कोणी आमकां शिकोवना कोणी कांय ना भुरगे ऑटोमॅटीक पोवपाक शिकताले ह्यो एक्वेटिक स्टेडियम टायप जालो तो स्टेडियमार कशे भुरगे खेळटा तशे उदकान गांवच्या भुरग्यांक अदरवायज ऑल्सो इन्क्लुडींग आमकांय बी तशें फॉर्मल कोणेच स्विमींग पुलान शिकोवना पेंवपा खातीर न्ही न्हंयनीच सगळे शिकता सगळे न्हंयकूच शिकल्यात आमचे आनी सगळे न्हंयकूच शिकता कित्याक न्हंयक ऑटोमॅटीक न्हंय म्हळ्यार कितें आहा लोकांचे ऑटोमॅटीक तूं पोवपाक कळना तूं त्या टायमार तूं हात मारपाक शिकता आनी तूं ऑटोमॅटीक पोवपाक शिकता तो कसो पळयता तो पळयता मागीर स्विमींग पुलाक कितें आसता तुका शिकयतात हें करता भितर बूट ते अशें तशें हांगसर कांय ना लोक ऑटोमॅटीक बुडाक कळना असो नाका धरून सुद्दां बुडटाले आनी तुका तसो एक खास कोच बीच कोण ना तुज्या बरोबर व्हडलो कोण आसा तो तुका सांगतालो उडकी मार आपूण आसा तुज्या तो पळयता म्हणून आमी पळयताले हे भुरगीं सुद्दां हे तेन्ना आमचे टायमार सावन ल्हान आमी वर खेळटाले म्हणून हेंकां आमी हाती धरून आमी पेंवपा बी कोण सुप्राजा बी पेंवपा आमी शिकयता आमचे पांडव न्हंय आमचीच पूण आमी ते पळोवया थोडे भिताले भुरगे तरी पूण हाती धरून व्हरताले यो पळय फुड्यान कांयच ना हें तुमकां पळोवपाचें कित्याक फाल्यां ताका बुड जाल्यार कोणाक हात वयर काडून काडपाक पडटाले आनी खूब जाण बुडटाले भुरगे बुसकळी खाताले तांकां हाती धरून वयर काडटाले अशें खूब मजा करताले गांवच्यो बायलो बी त्याच टायमाचेर आनी एक मेन म्हळ्यार कितें उमळपा येताली उमळपा येताली आनी हांगसर आमी पयलीं कितें जातालें चली आनी चल म्हणून पळयनाशिल्ले तेन्ना आमकां तें नॉलेज नाशिल्ली कसलें तें करपाचें चली सुद्दां आमी न्हंयक न्हांवून एकमेकाक धरच्यांनी खेळटाले बुडोवन खेळटाले त्या एका टायमार आमकां अशें दिसतालें सामकें आमी सगळी एक फॅमिली अशी पळोवपाक शिकताले लेडीज आमची जेन्ना पळय आसा भुरग्यां लग्न करून सुद्दां दिल्या पळय ती सुद्दां पळोवपाक शिकल्यात हांगा शिकल्या पयलीं कशें आशिल्लें आमगेलें आतें बितें आसात जे हांगचे सगळीं आसात आतां ती वेगवेगळ्या गांवांत लग्न करून दिल्यात पूण सगळें आतां सगळ्यांक पळोवपाक कळटालें हय आनी सगळीं मॅक्झिमम म्हणल्यार हांगच्या बायलांक म्हणजे ज्या 20 वर्स 20-25 वर्सां पयलीं घरान नळ जावचे पयलीं ती सगळ्यांक 90 अजून चालू आसा आनी सर पळय हे आमगे स्वयंभू लिंग आनी आमगेले हांगा लिंग आसात आतां ती पयलीं दिसतालीं पूण आतां ते कितें जालां रेवेन सगळें भरला आनी पुरवला पळय ते फाटल्यान मरे आमगे एक चक्र आसा ती फाटल्यान 2 चक्र आसात रावंड रथाची चक्रा हय चक्र आसा हय रावंड चक्र आसा ती फाटल्यान म्हणजे फातराचे चक्र आसात ती आमी स्वता पयल्या आनी हांगा लिंग आसलें हांगा आसलें आनी हांगा एक लिंग आसलें तुका सारकी बॉर्डर लिंगाची सारकी बॉर्डर धाडली स्वयंभूच हय आतां आमी विचार केला हे आतां निवळ करून ती परत उंच काडपाची हय ते कळपाक फील जावन पोनाकच उरतली न्ही म्हणून आतां ती विचार केला आमी आतां पळोवया फुडल्या वर्स बी आमी चडशे काडटली ओके म्हाका सांग सगळ्यात पयलीं हांगा लिंग आसा हें कोणाक कळ आसतलें अशें आमी आयकल्लें म्हळ्यार पुर्वजां कडल्यान म्हळ्यार आज्या कडल्यान की कोण तरी पयलीं कितें जातालें गोरवां बिरवां जाताले भयरा कडेन वताले ते हाडटाले आनी मागीर सांजचे तांकां न्हाणयताले मागीर हांगाच उदकान सोडप म्हणल्यार ती निवळ जाताली आनी मागीर ती व्हरून कोट्यां अशें त्या वेळाचेर हांगाच कोणें कितें राखण्यांनी कोण अशें पळयल्लें आनी मागीर ताजे नंतर तो उद्दार जायत गेलो मागीर कोण कोण मागीर ताची पुजा मागीर ती बारीकशी घुमटी आनी मागीर ताजेर विविध कशें सगळी पुजा अर्चना आनी जायत गेले आनी मागीर शिवरात्रीचो प्रकार हे जालो शिवरात्री करपाक लागले आनी ताजे नंतर कळपाक लागलें लोकांक की शिवरात्री बाबा सारको तो लिंगाचे जाता सुक्ती येता अशें पूण तो त्या प्रमाणे ताची उदरगत जायत गेली कितले वर्सां जाली अशी शिवरात्री हांगा आतां कितें आयडिया 100 वर्सां ताचे पयलीं पसून सुद्दां शिवरात्र जाता अशें म्हणून आयकूं आयलां पोर्तुगीज टायमारूय हय पोर्तुगीज टायमार पयलीं सुद्दां हांगा हें जातालें आनी कशें आसा हांगा शिगमोत्सव जाता शिशिरोत्सव जाता तेन्ना ताजी गुडी येवन लावप जाता म्हणटा हें शिशिरोत्सवाकच जालें आतां 100 वर्सां जाता म्हणटा आतां ताजे पयलीं पसून हे गोश्टी घडटाल्यो अशें जालें गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जावपाचें आसा पळय कळंगुटे हय तें हांगच्यान सुरू जातलें म्हणून आयकलां तेजी तयारी चल्ल्या दिसता आतां मेन म्हणटा तें हय की हांगच्यान सुरू जातलें हय आतां कशें आसा
ब्रह्मेशानंद स्वामीन जेन्ना गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल आनी जे पळय स्थानाचेर खरोखरच देवीक शक्ती आसा आनी गोंयच्यो आनी त्यो गोंयचे पळय देवाचें स्थान आसा ते सगळे जगभर प्रसिद्ध करपा जेन्ना तेंच्यांनी हो कार्यक्रम मुखार खरोखरच तो लेखनीय आसा तोखणाय करपा सारको कार्यक्रम आसा कित्याक कारण आतां हो संगमपूर देवस्थान हें देवस्थानाचें एक म्हळ्यार सारकें पळोवपाक गेलें जाल्यार भरती चुकती ताचेर तें दर्शन जाता देवाचें आनी नंतर तेजी पुजा अर्चना जाता म्हणजे लोकांक तेजें कांय म्हत्व खबर ना पूण ह्या गोवा स्पिरिच्युअल माध्यमांतल्यान तेणी हो विशय हाताळ्ळो तेणी विशय समजून घेतलो आनी तांच्यांनी तेच प्रमाणे हाजी म्हणपा ह्या खेपी ह्याच स्थाना वयल्यान अशें त्रिवेणी संगम म्हणटा तें पवित्र स्थान आसा आनी त्या पवित्र स्थाना वयल्यान हांव म्हणपा लागलो हें करतले आमदारान तांकां आमचे सुभाष फळदेसायान तांकां ह्यो गोश्टी सारक्यो दाखयल्यो म्हणून तांच्यांनी ते विचार केलो मान्यताय घेतली आनी म्हणपा लागले हांगच्यान म्हणपा लागले आपूण गोंयची म्हणपा लागले ह्या वर्साचें स्पिरिच्युअल फेस्टिवल सांगे संगमेश्वर देवस्थाना वयल्यान चालू करतलो सुरू जातली तयारी चल्ल्या तेच प्रमाणे तेज्यो त्यो 19 तारखेर हो कार्यक्रम आसा 4 वरांचेर पयलीं महायत्न जातलें मागीर ताजे नंतर 5-5.5 वरांचेर बाबाचें आगमन जातलें तशेंच 5 मंडलेश्वर स्वामी येतले तांची मागीर ताजे नंतर ह्या संगमेश्वराचेर तीर्थ हें जातली आरती जातली गंगा आरती जशी प्रयागराज जाता तशी त्याच प्रमाणे आरती हांगा जातलें मागीर ताजी सगळी वेवस्था तेजी सगळी आसा हें एक मिलन आसा संगमपूर शिवसाम्राज्य हाजी समिती तशेंच गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाचे तांचे दोगांच्या मिलनांतल्यान हो कार्यक्रम घडटा जॉयंटली कार्यक्रम घडटा आनी संगमेश्वर देवस्थानाचे आमकां त्यांचो आमकां हातभार आसा कळ्ळें तुमकां. ओके सो देव बरें करूं. आय थिंक हेजे फुडें मेळटले तुमकां आमी आय थिंक आमी मेळटलेच तुमकां हेजे फुडें बी. सो खुबशे कमी गोंयकारांक खबर आसा की हांगा अशें स्थान आसा जंय 3 न्हंयो येवन मेळटा आनी तुमी जर एक्चुअली विचार केलो तुमी देवान मानता जाल्यार बरें आसा कारण हांगा देव आसा पूण तुमी देवान मानना आनी फक्त एक नेचरानूच मानता अशें सुद्दां धरलें जाल्यार सुद्दां हे सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल जागो की 3 न्हंयो येवन एकठांय जाता आनी हांगच्यान सुरू जाता. आमी जी फुडें जुवारी म्हणटा कोण तुमकां याद कोणाक जुवारी म्हणटा रेफरन्स दितना जुवारी ब्रीज म्हणटा जाल्यार सुद्दां तो ब्रिजार गेल्लें उदक हांगच्यान सुरू जाता हो उगम. आनी आतां भंय एका गजालीचो आसा की सपोजिडली मिराबाग डॅम बांदलो आनी तो एका वर्सान कंप्लीट जालो अशें धरुया हायपोथेटिकली किंवा केन्नाय तो कंप्लीट जालो जाल्यार जी शिवरात्री जातली ती हांगची लास्ट शिवरात्री आसतली. लोकांक थंय खंय तरी वचून पयसच्यान देवाक पांयां पडचें पडटा. तुमी पळयतात GNHOG ऑन ग्रावंड ही कार्यावळ आनी आमी आसा सांगया आनी ही कार्यावळ तुमचे मुखार घेवन येता. म्हजे बरोबर आसा 2 जाण म्हजे वांगडी नीरज बांदेकर आनी दिपेश नायक. पळयत रावात गोवा न्यूज. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.